नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. कमी खर्चाच्या भीम यूपीआय वेव्हाराक चालना दिवपा खातीर सरकारान प्रोत्साहन येवजणेक मान्यताय दिल्या. देशांतल्या वट्ट वीज पुरवणेंतल्यान 42% परस चड हरीत उर्जेचो वांटो आसा अशें केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलां. अल्पसंख्याक समाजा सयत सगळ्या समाजाची सामाजीक आर्थीक स्थिती सुदारपा खातीर सरकार यत्न करता अशें केंद्रीय अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सांगलां. परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी काल नवी दिल्लींत जावपी रायसिना संवाद 2025च्या निमतान क्युबाचे उपप्रधानमंत्री डॉ एडुआर्डो मार्टिनेज डियाज हांची भेट घेतली. स्विस ओपन बॅडमिंटनांत आयज बायलांच्या दोट्टी सर्तीच्या उपांत्यपूर्व फेरयेत भारताची ट्रिसा जॉली आनी तिची जोडीदार गायत्री गोपीचंद हांचो खेळ सेलिन हब्श आनी अमेली लेहमॅन ह्या जर्मन जोडी आड जातलो. आतां पुराय खबरो. कमी खर्चाच्या भीम यूपीआय वेव्हाराक चालना दिवपा खातीर सरकारान प्रोत्साहन येवजणेक मान्यताय दिल्या. ही येवजण अदमाशी 1,500 कोटी रुपया खर्च करून चालीक लायतले. काल सांजवेळा नवी दिल्लीत केंद्रीय मंत्रिमंडळाच्या निर्णयाविशीं प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें की ह्या येवजणेक लागून ल्हान वेपाऱ्यांक कसलोच अतिरिक्त खर्च करिनासतना यूपीआय सेवांचो लाव घेवपाक मेळटलो. आसामांतल्या नामरूप हांगाच्या ब्रह्मपुत्र व्हॅली फर्टिलायझर कॉर्पोरेशन लिमिटेडाच्या सद्याच्या आवारांत नवो ब्राउनफिल्ड अमोनिया युरिया कॉम्प्लेक्स सारे प्लांट स्थापन करपाचो निर्णय घेतला अशें वैष्णव हांणी सांगलें. जवाहरलाल नेहरू बंधन प्राधिकरण ते महाराष्ट्रांतल्या चौक मेरेन सपदरी प्रवेश नियंत्रीत ग्रीनफिल्ड महामार्ग बांदपाक आर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समितीन मान्यताय दिल्या अशें मंत्री वैष्णव हांणी फुडें सांगलें. हो प्रकल्प 4,500 कोटी रुपयांच्या एकूण भांडवली खर्चान बांदा वापरा आनी हस्तांतरीत करा म्हळ्यार बीओटी मोडाचेर विकसीत करतले अशें तांणी सांगलें. देशांतल्या वट्ट वीज पुरवणेंतल्यान 42% परस चड हरीत उर्जेचो वांटो आसा अशें केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलां. काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या 32व्या कन्वर्जन्स इंडिया एक्सपो, स्मार्ट मोबिलिटी इंडिया एक्सपो आनी 10व्या स्मार्ट सिटीज इंडिया 2025 उलयतना गडकरी हांणी सरकार पर्यायी इंधन आनी जैव इंधनांक खाशेलें प्राधान्य दिता अशें स्पश्ट केलें. प्रवास वेळ उणो करपाचो हेतू आशिल्ल्या वेगवेगळ्या मुळाव्या साधनसुविधा प्रकल्पांचेर भर दितना दिल्ली आनी देहरादून, दिल्ली आनी जयपूर तशेंच चेन्नय आनी बेंगळुरू हांचे मदलें अंतर फक्त 2 वरां मेरेन उणें करतले अशें मंत्र्यान जाहीर केलें. दिल्ली आनी मुंबय हांचे मदलो प्रवास वेळूय 12 वरां मेरेन उणो जातलो अशें तांणी मुखार सांगलें. राष्ट्रपती भवनाच्या अमृत बागेत आयज जावपी महोत्सवाक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हजर रावपाचे आसात. ही कार्यावळ सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग मंत्रालय घडोवन हाडटा. उद्यम महोत्सव देशांतल्या जिवीत दायजाक नागरिकां लागीं हाडून एमएसएमईक सशक्त आनी उर्बा दिवपाचो यत्न करता. हो कार्यक्रम ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेक सोंपतलो. अल्पसंख्याक समाजा सयत सगळ्या समाजांची सामाजीक आर्थीक स्थिती सुदारपा खातीर सरकार यत्न करता अशें केंद्रीय अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सांगलां. लोकसभेत एका प्रस्नाक लेखी जाप दितना रिजिजू हांणी ह्या समाजाच्या शिक्षणीक सक्षमीकरणा खातीर सरकार मॅट्रिक पूर्व, मॅट्रिकोत्तर आनी मॅरीट कम मिन्स म्हळ्यार गुणवत्ता सह माध्यम आधारीत शिश्यवृत्ती लागू करता अशी माहिती दिली. तशेंच रोजगार आनी आर्थीक सशक्तीकरण सुनिश्चित करपा खातीर प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन पीएम विकास आनी राष्ट्रीय अल्पसंख्याक उदरगत आनी वित्त महामंडळ NMDFC सारकिल्यो येवजण्यो सवलतीच्या दरान रीण दिवपा खातीर चलयता अशें तांणी सांगलें. अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप आनी तांचे रशियन समपदस्थ व्लादिमीर पुतीन हांचे मदीं जाल्ल्या उलोवणेंत युक्रेनाचे अध्यक्ष व्होलोदिमीर झेलेन्स्की हांणी रशिया आड जावपी झुजांत अंशतः झुजबंदी करपाक मान्यताय दिल्या अशें अमेरिकेन सांगलां. राष्ट्राध्यक्ष ट्रंप हांणी झेलेन्स्की हांकां पुतीन हांचे कडेन केल्ल्या संवादाची म्हायती फोनाचेर दिली आनी तातूंत मुखेल प्रस्नांचेर चर्चा जाली अशें व्हायट हावसान काल रातीं खबर दिल्या. परराष्ट्र मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी काल नवी दिल्लींत जावपी रायसिना संवाद 2025च्या निमतान क्युबाचे उपप्रधानमंत्री डॉ एडुआर्डो मार्टिनेज डियाज हांची भेट घेतली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत डॉ जयशंकर हांणी सांगलें की खास करून भलायकी आनी पारंपारीक वैजकीय मळार उदरगत सहकाराचेर चर्चा केल्या. डॉ जयशंकर हांणी जॉर्जियांतले तांचे समपदस्थ माका बोटचिरोशविली आनी नॉर्वेचे एस्पेन बार्थ इदे हांची भेट घेतली. नॉर्वेच्या परराष्ट्र मंत्र्या कडेन जाल्ले बसकेंत तांणी TEPची अंमलबजावणी, नील अर्थवेवस्था, शिक्षणीक सहकार्य, युक्रेना संबंदीत घडामोडी विशीं चर्चा केल्या अशें सांगलें. मजगतीं जॉर्जियाच्या परराष्ट्र मंत्र्या वांगडा जाल्ल्या बसकेंत राजकीय, वेपार, गुंतवणूक, पर्यटन, शिक्षण सहकार्य वाडोवपाच्या संदीचो सोद घेतला अशें तांणी सांगलें. स्विस ओपन बॅडमिंटनांत आयज स्वित्झर्लंडांतल्या बाझेलांत जावपी बायलांच्या दोट्टी सर्तीच्या उपांत्यपूर्व फेरयेत भारताची ट्रिसा जॉली आनी तिची जोडीदार गायत्री गोपीचंद हांचो खेळ सेलिन हब्श आनी अमेलिस लेहमन ह्या जर्मन जोडी आड जातलो. काल पयल्या फेरयेत भारतीय जोडयेन स्वित्झर्लंडाची एलायन म्युलर आनी नेदरलँडाची केली व्हॅन बुइटेन हांकां 21-16 आनी 21-17 अशी हार घाली.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द इडियम चॅलेंज नांव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. संवसारीक आव्हानां आसून लेगीत भारतीय अर्थवेवस्था लवचीकपण दाखयता अशें रिझर्व्ह बँकेच्या मार्च 2025 वर्साच्या म्हयन्याळ्या बुलेटिनांत म्हळां. बुलेटिनांतल्या अर्थवेवस्थेची स्थिती ह्या लेखांतल्यान कळटा की वाडटे व्यापार तणाव आनी शुल्काच्या व्याप्ती वेळ आनी तीव्रते भोंवतणेच्या अनिश्चिततेच्या वाडट्या लाटेक लागून जागतीक अर्थवेवस्थेची परीक्षा जाता. पूण ही आव्हानां आसून लेगीत भारतीय अर्थवेवस्थेत सुदारणा जाल्या हाचो पुरावो शेतकी क्षेत्राची घटमूट कामगिरी आनी वाडट्या व्यापारांतल्यान स्पश्ट जाता अशें लेखांत नोंद केलां. लेखा प्रमाण ह्या अन्नधान्याच्या दरांत आनीक सुदारणा जाल्ल्यान फेब्रुवारी 2025 हेडलायन सीपीआय चलनवाड 3.6% मेरेन घसरिल्ल्यान आव्हानांक तोंड दिवपाक भारताची व्यापक अर्थीक बळगें घट जालां. बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशनाचे संस्थापक बिल गेट्स हांची काल नवी दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भेट घेतली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी सांगलें की फुडल्या पिळग्यां खातीर बरो फुडार तयार करपाचेर लक्ष केंद्रीत करून तंत्रगिन्यान, नवनिर्माण आनी टिकाऊपण अशा वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर आपणे आनी गेट्स हांणी चर्चा केल्या. भारताची उदरगत 2047 विकसीत भारताकडे वचपाचो मार्ग आनी भलायकी, शेतकी, एआय आनी हेर क्षेत्रांतल्या रोमांचक प्रगती विशीं आपणे प्रधानमंत्री मोदी कडेन खूब बरी चर्चा केल्या अशें गेट्स हांणी आपल्या सोशल मिडिया पोस्टांत शेअर केलां. पत्रकारितेचो आत्मो आशिल्ल्यो खबरो एकठांय करपाक बळगें दिवपाक जाय अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. नवी दिल्लीत पत्रकारितेंतल्या उत्कृश्टताये खातीर 19वा रामनाथ गोयंका पत्रकारिता उत्कृश्टता पुरस्कारांचें वितरण करतना राष्ट्रपतीन म्हणलें की ह्या पुरस्कारांनी भारतीय पत्रकारितेंतल्या उत्कृश्टतायेचो दर्जो वाडोवपाच्या प्रक्रियेंत योगदान दिलां आनी ताका लागून आमच्या लोकशायेची मुळां समृद्ध जाल्यात. घटनास्थळावेल्यान अहवाल दिवपाची संस्कृताय वाडोवपा खातीर चड संसाधनां समर्पीत करपाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. लोकशाये खातीर मुक्त आनी निश्पक्ष पत्रकारितेचें म्हत्व कमी लेखूंक मेळना अशें ताणें सांगलें. नागरिकांक बरी म्हायती दिवंक ना जाल्यार लोकशाय प्रक्रियांचो अर्थ वगडावता अशें ताणें अधोरेखीत केलें. आधुनीक राज्यांत प्रसार माध्यमांचो म्हत्वाचो वांटो आशिल्ल्यान तांकां चवथो घटक म्हणटात अशें मुर्मू हांणी मुखार सांगलें. खेलो इंडिया पॅरा गेम्स म्हळ्यार KIPG 2025ची दुसरी आवृत्ती आयज नवी दिल्लीत सुरू जाता. तातूंत 36 राज्यांतले 1300 वयर खेळगडे एकठांय येतले. तळागाळांतल्या खेळाक कुर्बा दिवपा खातीर खेलो इंडिया उपक्रमाचो एक भाग आशिल्ली ही बहुखेळ पॅरा सर्त 27 मार्च मेरेन जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, इंदिरा गांधी स्टेडियम आनी डॉ. करणी सिंग शूटिंग रेंज ह्या 3 सुवातींनी जातली. खेळगडे पॅरा आर्चरी, पॅरा एथलेटिक्स, पॅरा बॅडमिंटन, पॅरा शूटिंग, पॅरा टेबल टेनीस आनी पॅरा पॉवर लिफ्टिंग ह्या 6 खेळांनी वांटो घेतले. आयज सावन 22 मार्च मेरेन इंदिरा गांधी स्टेडियमांत पॅरा बॅडमिंटन, फाल्यां ते 23 मार्च मेरेन जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमांत पॅरा एथलेटिक्स हांचो आस्पाव आसा. तातूंत करण सिंह शूटिंग रेंजात पॅरा शूटिंग, 22 ते 23 मार्च मेरेन जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमांत पॅरा आर्चर, 23 ते 26 मार्च जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमांत पॅरा पॉवर लिफ्टिंग, 25 ते 27 मार्च इंदिरा गांधी स्टेडियमांत पॅरा टेबल टेनीस हांचो आस्पाव जाता. 2023 वर्साच्या आदल्या आवृत्ती प्रमाण पॅरा फुटबॉल ह्या वर्साच्या कार्यावळीचो भाग जावचो ना. प्रसार भारती स्पोर्ट्साच्या YouTube चॅनलाचेर हे खेळ खेलो इंडिया पॅरा गेम्स KIPG 2025ची दुसरी आवृत्ती प्रसारीत करतले. सर्तीच्या वेळापत्रकात आयज सावन 22 मार्च मेरेन हे खेळ सुरू जातले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. कमी खर्चाच्या भीम UPI वेव्हाराक चालना दिवपा खातीर सरकारान प्रोत्साहन येवजणेक मान्यताय दिल्या. देशांतल्या वट्ट वीज पुरवठेंतल्यान 42% परस चड हरीत उर्जेचो वांटो आसा अशें केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलां. अल्पसंख्याक समाजा सयत सगळ्या समाजाची सामाजीक आर्थीक स्थिती सुदारपा खातीर सरकार यत्न करता अशें केंद्रीय अल्पसंख्याक मंत्री किरेन रिजिजू हांणी म्हळां. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी काल नवी दिल्लीत जावपी रायसिना संवाद 2025च्या निमतान क्युबाचे उपप्रधानमंत्री डॉ. एडुआर्डो मार्टिनेज डियाज हांची भेट घेतली. स्विस ओपन बॅडमिंटनांत आयज बायलांच्या दोट्टी सर्तीच्या उपांत्यपूर्व फेरयेत भारताची ट्रिसा जॉली आनी तिची जोडीदार गायत्री गोपीचंद हांचो खेळ सेलीन हब्श आनी अमेली लेहमन ह्या जर्मन जोडयार जातलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे
खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 6:30 नमस्कार.